Like, subscribe, and get notified. As every year, the Homkund festival at Borde Bicholim was celebrated with great enthusiasm. The Dhondgans of Borde performed the fire-walking ritual and fulfilled their vow. Around 60 to 70 Dhondgans from Bicholim observe a strict 5-day fast and complete their vow by entering the Agni Divya on the third day after the full moon in the month of Falgun. Agni Divya, also known as the Homkund, refers to lighting a pile of arranged wood and, after it burns completely, walking across the live embers. This ritual is called entering the Agni Divya. Every year, the Homkund festival is conducted with great fervor. Dhondgans of all ages, from young to old, participate in the fire-walking ritual. हांगासर आमचो उत्सव जाता तो उत्सव ताका आमकां सांगपाचें म्हटल्यार हांगासर ह्या पटांगणांत आमी साजरो करता तेन्ना आमकां सगळें आमचें देवस्थान कमिटी बोर्डेची सातेरी देवस्थान कमिटीचो आमकां खूब तेंचें सहकार्य आसा प्रत्येक गोश्टी आमकां कितेंय तांकां मागूं आमकां तेंच्यांनी केन्ना ना म्हणूंक ना अशेंच आमकां लोकांच्या भाविकांनी आमकां खूब कितें हांगासर सपोर्ट केल्लो आसा ताच्या भाविकाच्या सपोर्टान आमी हो उत्सव आमचो साजरो जाता आनी असोच आमचो हो उत्सव बरे भशेन जावचो आमी वडेश्वराक मागता आनी आमचें आरोग्य सगळ्यांक बरें दवरचें अशें मागता. होळी पौर्णिमेच्या तिसऱ्या राती वडेश्वराच्या पटांगणात मोठ्या दबाज्यान आमी साजरो करतात. तदनंतर आमचे धोंड नाचतात, भाविकांची अलोट गर्दी आमकां सपोर्ट करता. आमी होमकाडान उदक अग्नी दितात. नंतर आमी आमची पारंपारीक जी झर आसा ते आमी स्थान करूंक वयता आनी येता आसतना आमचे चातेरी महामाया देवी रवळनाथ यांचे आमी दर्शन घेतात आनी तदनंतर आमी वडेश्वराच्या पटांगणान येता. आमच्या नाट्य प्रयोग चालू आसता तो सोपात येता. नंतर आमी देवीचो कौल घेवन कळसा अग्नी प्रवेश करतात आनी आमचो जो होमकाणी हो कळस घेवपी पळय आसा तो मोठ तो अग्नी प्रवेश केल्या बरोबर आमच्या उत्सवाची सांगता जाता. साधारण कितले धोंडगण आसात? जवळ 60 धोंड सध्या आमी हें करतात. कितले दीस पळयता आमी जवळ 5 दीस जो आमचो मुख्य जो आहा मोठ जो आहा तो जो सामके 5 दीस बाकीचे आमी 3-4 दिसाचे पायला. 50-55 वर्सां जातली. साजरो करीत वर्स वर्स साजरो करीत आहा. प्रतिसाद बरो मेळटा. प्रतिसाद आमकां बरो प्रतिसाद आमकां सगळ्या कडसून मेळटा आमकां.